25 वर्सां जाली आमी ह्या पंचायतीन आसा. हांव आतां मदीं म्हजी मिसेस आसली. फर्स्ट टायम पंचायत आमी जेन्ना इलेक्शन लडयलें तेन्ना फर्स्ट टायम म्हणजे स सीट गेल्ले आनी 3 ऑपोजिशन असं जालें. पंचायत घडयली. कांय दिसांनी आमच्याच कोणाक तरी मनशाक ती दिपाली बिचोलकाराची नाका जाली. तांकां ती नाका जाली आनी जालें. तितून हांवूय आसलो बरोबर. आसले कोणाचे सांगणे वचून कितें जालें तें नाका जालें. तें कळ्ळें काय न्ही. दोश हो आतां हांव आसलो म्हणून दोश म्हाजेरूय येतलो. कित्याक तेन्ना आमी 6 जाण आसले. तितून हांवूय फुटलेलो. आतां कितें जालां, आतां सगळे तेन्ना 6 आनी 3 आसले. आतां कितें जालें, जे आसा ते आतां सगळे एक जाले म्हणटात ते 8 आनी 1 जालें. 8 आनी 1 जालें हाचें कारण गांवच्या लोकांचें अभिनंदन करपाचें. कित्याक जाणा 8 जाण जेन्ना एकी कडेन जाता तेन्ना बरो डेव्हलपमेंट जाता. आमचें म्हण बरें आसा. इतलीं वर्सां डेव्हलपमेंटाचें सांगपाचें म्हणजे म्हाजे कारकिर्दीन हांवें खूब पळयलें. 25 वर्सां जेन्ना हांव डेप्युटी जालो तेन्ना पंचायतीन कितें डेव्हलपमेंट जाला, गांवांत डेव्हलपमेंट जाला. आनी हांव डेप्युटी आसतना खऱ्यांनी लिस्ट काडून पळोवपाची कितलीं कामां पंचायतीच्या मंडळांत. आमचो कितलोसोच फंड आसलो तो रिटर्न वयतालो. 14 फायनान्स बी जालो 50 तो आमी सगळो इन्क्वायर करून म्हाज्या टर्न वेळाचेर आमी सगळो तो केलो. सगळ्यांक आपोवन सगळ्या मेंबरांची बोर्डान कामां घालली. इतली आसून आयज हांव अशी कशी आसलो एकेदान. आतां मातशें हट जालें. कितें जे कितें कोण उलयता ना आतां कितें आतां सांग मेल्ले गाय खंय हे म्हणटात तशें सवाल शेवटी. दिगंबर बाब, एक महत्वाचा प्रश्न म्हणल्यार याच्या पयलीं तुमी कितकीशींच वर्सां जालीं सगळे वांगडा आसले आनी सडनली आयज 8 विरुद्ध 1 हे नेमके वेल्ल्या काणका पंचायतीसून तुमी डेप्युटी सरपंच जाल्ले. तुमचे अविश्वास ठराव हाडून तुमकां उडोवन आतां आयज दाबाळो नवीन डेप्युटी सरपंच जाले. हेच्या मागचें नेमकें कारण कितें कितें आसा? एक वेगळो विशय सगळे कडेन पसरला. तेचे बद्दल अशें स्पश्टीकरण दिल्यार चड बरें जातलें. स्पश्टीकरण म्हणजे कितें सांगता, आपलोच मनीस जेन्ना अशें करता म्हाकाय कळना. हांवूय कन्फ्यूज जाल्लो आसा हेचेर. कळ्ळें काय न्ही. ऑपोजिशन म्हाजे कडेन येयल्ले पंचायत उडोवया हें करया. हांव आयकूंक ना तेंच्यांनी. कळ्ळें न्ही. आनी तसोच फायदो घेवन आतां हे कितें उलयता तें म्हाका अगेन्स्ट कशें दिसता. म्हणजे ह्या हितून एक समजपाचें म्हणजे कोणाक एथीक ना. जे काल कितें जालें तें आयज दिसता. आनी म्हाका जरी हांव इतलें आसा हांव फेस टू फेस उलोवंक शकता. हांव जेन्ना डेप्युटी आसलो सगळ्यांक घेवन सगळ्यांची कामां केल्लेली आसा. तेचोच म्हाका दिसता हो परिणाम कसो. आतां कितें आसा, जो कोण उलयता एक आनी करतात एक आनी सांगतात एक बरें दिसना न्ही. कितें जाता कांय गोश्टी आसा त्या लोकांच्या डेव्हलपमेंटाच्यो आसा. खंय आमी म्हाका तरी दिसना इतली वर्सां हांव केन्ना इंटरव्यूरूय जावनासलो. इतली वर्सां म्हाका डेप्युटी केलो म्हणून हांव इंटरव्यूर जातालो. म्हाका दिसतालें सगळ्यांची कामां जावपाची आसा. आनी हेचें जर तुमकां जर स्पश्टीकरण जाल्यार गांवच्या लोकांक विचारपाचें. ही सगळी चुकीची हें केल्या. प्रत्येक तुमकां खबर आसा. तुमी आमचो गिरीश बाब गांवचोच आसा. तेणी सांगचें कोणायक विचारून बाबा दिगाना आपलें हें काम आडयलें. अशीं कितलींशींच कामां हेंच्यांनी आडयलीं. हांवें आसो तोय मेंबर न्हू तेचेंय काम जावंक जाय अशें करून हांवें दिलें. म्हाका दुख्ख दिसता. कितें म्हाका तशें व्हडलें कांय ना. डेप्युटी हें जालो म्हाका ती आशाय नासली. हेच्या फुडेंय नासतली. देव बरें. आनी महत्वाचो प्रश्न म्हणटा एक सगळे कडेन चर्चा एक अफवा जाली. हांव ती अफवा म्हणटा की खंय तरी एक मोठ्या प्रमाणात पयशांचें देवण घेवण जावना. हेका लागून खंय तरी तुमचे अविश्वास ठराव कितपत खरें आसा? करोडो रुपयाचे अशें म्हणटात. करोडा रुपयाची जाला. कोणी घेतले कोणी खाल्ले. आमी पयशे बोल्सांतले काडून दिवपी कोणाक बाबा कितें जालें बाबा दुख तें देवण घेवणान आमी जर केन्नाच ना.
असले जावं डेपुटी घालता मेन सगळ्यांत काम आसता कोणाचे सरपंचाचे. आता हे इतलें जालां तुमी आतां पंचायतीन आयज गेले तुमी बायट इतली आसतली तेंची कळ्ळें काय न्ही. हितून सरपंचाचो रोलूच दिसना म्हाका. कोण भलतेच उलयता. सरपंच कितें तो सरपंचान कितें करता. सरपंचान आपली बाजू कितें तरी म्हणूंक जाय न्ही. जावं जालें सरपंचान म्हाका सांगचें अशें अशें जालां म्हणून जेवण घेवण जालां जाल्यार सरपंचाच्या एका टायमार कंप्लेन घेतलेली कळ्ळें न्हू. हांवूच तें सेव केल्ली हे कंप्लेनी बाबा तुमी मातशें सारकें हें करा आनी दिया म्हणून कळ्ळें. आतां कितें आहा देवण घेवण म्हणटात तें आतां उलयता तशें हें जाता. या देवाण घेवाणाच्या एजन्सीत खंय तरी ठराव जाता अशें म्हाका दिसता. देवण 8 जाण एकी कडेन यो म्हणजे देवण घेवन व्हडलें आसतलें सगळ्यांक थारयलां आसतलें आनी कोणी घेतला ते. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.